आमेन. मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, आज My dear brothers and sisters, today देवाच्या उतरांतल्या देव आमच्या लागीं कितें उलयता आसून आमी आयकया. we'll see what God speaks through His Word. And देव we'll listen to it. देव सदांच ताच्या उतरांतल्यान आपल्या भुरग्यां लागीं उलयता. God only speaks through His Word to His children. पयले तिमोथीकारांक बरयल्या चिठीक 1 Timothy 2:5. chapter 2 verses 5. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all people. हे सोद म्हणल्यार अशें, देव एकूच आनी देवाक आनी मनशाक एकामेका लागीं हाडूंक एकलोच आसा, तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, जेजू खरो मनीस आनी समेस्ता सोडवणेचें मोल म्हणून ताणें आपणाचें समर्पण केलें. हें ताचें युक्त वेळार केल्लें बलिदान देवाक समेस्ताची सोडवण जाय म्हूण साक्षी दिता. बायबल अशें सांगता आसा, The Bible says so. देव एकलोच. There's one God. देवाच्या आणि मनशाच्या मध्ये एकलो मध्यस्थी, मिडिएटर एकलोच. There's one mediator between God and man. तोही मनीस जावन आयिल्लो जेजू क्रिस्त. He also came as a man, as Jesus Christ. या वेळार आमी समजून घेवया, Let's now understand. देवा आणि मनशामध्ये जेजू क्रिस्त मध्यस्थी जावन आसा. There is only mediator between man and God, and that is Jesus Christ. जेजू क्रिस्त स्वयंबान देव, Jesus Christ is the God of flesh. स्वयंबांत नेचर. In nature he is God. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सांगता, जेजू क्रिस्त स्वयंबान देव जाल्यार देव स्वयंबाक लाभता नासतना आपणाक सर्गार खाली जावन मनशा सारको जालो सगळो. Jesus Christ is in nature a God who came from heaven to earth. ताकाच ताणें सर्गार खाली केलो, That's why he emptied the heaven, मनशा सारको जालो. so as to become in flesh as man. कित्याक मनशा कुळाची सोडवण करच्या पसत, मनशाच्या पक्षाक रावच्या पसत, मनशाच्या वाटेक रावच्या पसत देवच मनीस जावन येवन ह्या संवसारांत आयलो. Just to deliver man from sins, God had to make a person in flesh, so has to come in flesh to deliver us. या वेळार देव मनीस जाल्लो मनशाच्या वाटेक मनशाच्या सांगाता रावच्या पसत. God became flesh just to be in among us as men. आणि आमच्या पक्षाक कोण जाय ताच्या पसत देवा मुखार. And we had to need someone in favor of us to go to God. मनशा पसत एक रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय देवा मुखार. God needed a representative in favor of men. तशेंच जेजू क्रिस्त देव देवाच्या वाटयांतल्यान, Jesus Christ is God in favor from God. देवाच्या वाटयान रिप्रेझेंटेटिव्ह. He's come to represent from God's side. हालेलुया. Hallelujah. या वेळार मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, Now my brothers and sisters, जेजू क्रिस्त येवच्या की पयले, before Christ could come, जेजू क्रिस्त खुर्सार आपलो साक्रिफीस भेटोवच्याक पयले, before God could sacrifice Jesus, जेजू क्रिस्तान रगत व्हरोवच्या की पयले, before Jesus could shed his blood, देवाच्या आनी मनशाच्या मध्ये संबंध नासलो. there was no relation between God and man. मनशाक देवा मुखार वचूंक जायनासले. Man could not go before God. मनशाचे गरजो देवा मुखार दवरूंक जायनासल्यो. Man could not plead before God. मनशाक जाय जाल्ले देवा लागीं मागोवंक जायनासले. Could not speak to God whatever he desired. मनशाक देवा मुखार वचून मागणें करूंक जायनासले. Man could not go and pray before God. देव त्या मागण्याक एन्सर करनासलो. God would not answer those prayers. ते मागणें देवा मुखार वचोवंक जायना. That prayers could not go before God. ताजे पसत तूं जेजू क्रिस्त अशें सांगता, That's why Jesus Christ says so. जॉन चॅप्टर 16:23. John chapter 16 verses 23. तो दीस येतलो तेन्ना तुमी म्हाका कांय विचारचे नात. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. In that day you will no longer ask me anything. Very truly I tell you, my Father will give you whatever you ask in my name. बायबल सांगता आसा, Bible says so. जेजू क्रिस्त सांगता आसा, Jesus Christ also says so. आपल्या शिसांक जेजून सांगले, To his disciples he says, त्या दिसा that day तुम्ही म्हज्या लागीं कांयच मागचे ना. you will not be asking anything to me, म्हज्या नांवान तुम्ही बापा लागीं मागतले. but you will ask in my name to the Father. जेजू क्रिस्त तो दीस सांगता आसा. Jesus is talking of those days.
तो दीस सांगल्यार जेजू क्रिस्तान खुर्साचे सुटका आमकां दिवन सोडवण करून देवाच्या आनी मनशाच्या मदें मध्यस्थी जावन उबो रावल्लो दीस. That day is when Jesus Christ went on the cross and delivered us so that he became the mediator between God and man. तो दीस तो He's speaking of that day. त्या दिसा That day, हांव मध्यस्थी जावन रावल्ल्या दिसा the day I will be a mediator, हांव विनंती करतलो तुमच्या पसत, I will ask God on your behalf. तेन्ना तुमी म्हज्या नांवान बापा लागीं मागात. Then you ask God on my behalf. तेन्ना देव बाप मागणें आयकतलो. Then God will hear your prayer. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, जेजू क्रिस्ताचेर बावाट दवर, keep faith in God, Jesus Christ, जेजू क्रिस्ताक मानून घेवन, believing in Jesus Christ, जेजू क्रिस्ताक एक्सेप्ट करून सोमी सोडवंता धनी जावन, by accepting Jesus as your personal Savior. जेजू क्रिस्त आमच्या देवाच्या मध्ये आणि मनशाच्या मध्ये मध्यस्थी जावन उबे रावल्ल्या दिसा That day when Jesus will be a mediator between man and God, तूं जेजूच्या नांवान देवा बापा लागीं कितेंय माग, then he says, you ask anything in Jesus' name, देव तुका दितेलो. God will answer. तूं खुशाल बरी जातेलोय, You'll be happy, तूं आनंद बरी जातेलोय, joyful, तूं देवाच्या कृपेन भरतलोय, you'll be blessed with God's grace. देवाच्या बेसावणी भरतलोय. You'll be blessed with God's grace. ताजे बसत जेजू क्रिस्त That day Jesus Christ, मुनीस जावन ह्या संवसारांत येवन he came as a flesh to this earth. आमच्या बसत कुर्सार साखरपीस भेटोवन He sacrificed himself on the cross. देवाच्या आणि मनशाच्या मध्ये आशिल्ली अडकळ Whatever was there between man and God, the differences, ते पाताक ताणें ताच्या कुडीचेर घेवन that very sin he took on his body. पातकांतले आमकां सुटका दिवन He delivered us from our sins. त्याच जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं That very blood of Jesus Christ, हांव आनी तूं देवाचे पूत जाले. we became the children of the Most High God. आमी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी नवी रचना जाल्या. We became a new creation in the Christ. आमचे आदले पातकी जिवीत जेजून आपल्या कुडींत खुरसायले खिळायले Our old man has died on the cross of Calvary. आनी ताणें ते निकेपिले That he lowered himself. आनी ताणें तो मेल्ल्यान तो तिसऱ्या दिसा जिवांत उठलो. He rose the third day from the dead. आनी तो आज बापाच्या उजव्याक बसून आमच्या बसून विनंती करता. Today he is in the right side of God. तो जावन आसा आमचो मिडिएटर. He has become a mediator. ह्या संवसारांत दुसरो मिडिएटर ना. There is no mediator on this earth. मनशाच्या मध्ये देवाच्या मध्ये एकलोच मध्यस्थी आसा. Between man and God, there is only one mediator. तुका देवा लागीं वचोंक जाय जाल्यार त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं देवा लागीं वचोंक If जाता. you have to go to God, you can only go through Jesus Christ. तुका मागणे करूं तुझे मागणे आन्सर जावंक जाय त्या जेजूच्या नांवान मागणे करूंक पडटा. If you have to get your prayer answered, you have to go through Jesus Christ. ताजे पसून जेजू क्रिस्त सांगता आसा That's why Jesus Christ says, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6, John chapter 14 verse 6, Jesus answered, I am the way and the truth and life. No one comes to the Father except through me. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट सरत आनी जिवीत हांवच, कोण बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. बायबल सांगता आसा the Bible says, हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. I am the way, the truth and the life. म्हजे विणे Without me, कोणूच बापा लागीं वचनात. no one can go to the Father. म्हजे वरवीं Through me, तुम्ही बापा लागीं वचोंक शकतात. you can only go to the Father. बापाक तुम्ही वर्शीप करूंक You शकतात. can worship the Lord. बापा लागीं मागणे करूंक You शकतात. can pray to God. बापाच्या एकवटात जिवंक You शकतात. can be oneness with God. ताका लागून हांव आयला. That's why I have come. तुमकां एक वाट तयार करच्या पसत, Make the way. तुमकां सत दिवच्या Show पसत, you the truth. तुमकां जिवीत दिवच्या Give पसत. you eternal life. तोच जेजू क्रिस्त That very Jesus Christ मुनीस जावन आयिल्लो, became man. आमच्या खुर्साचेर आमची सोडवण केल्लो, He delivered us on the cross. आमकां सासणीक जिवीत दिल्लो. Give us everlasting त्या life. जेजू क्रिस्ता सवय आमी जियेता आसाव. Through that Jesus Christ we are living. त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आज मागणे करताव. We are praying through Jesus Christ. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, रोमन्स चॅप्टर 8 Romans chapter 8, 34 आणि 35. 34 and 35. Who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus, who died, more than that, who was raised to life, is at the right hand of God and is now interceding for us. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मेलो न्हय, इतलेंच न्हय, तो पुनर्जिवन जालो आनी आतां तो देवाच्या उजव्या हातान बसला आनी देवा मुखार आमचे खातीर विनंती करता न्हय. म्हणटच क्रिस्ताच्या मोगात हांव कोण आमकां तोडून काडी उपद्रे
तोडून काडटले अडचणी वो दुमाळो बी भूक आनी वेगळेपण वो तरवार बी बायबल अशें सांगता आसा The Bible says so. आमी ह्या वेळा देवाचें उतर आयकलां Now let us be heard the word of God. तर आमकां कोण गुन्यांवकार करूंक शकता ह्या संवसारांत Who then can condemn us in Christ? Who can condemn us? जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत There is oneness in Christ. आमी जियेता आसां वय जाल्यार If we are living in oneness in Christ, जेजू सवे आमी जियेता आसां if we are living with Jesus Christ, जेजूच्या रक्तांत आमी धुवन नितळ जाल्या if we are washed by the blood of Jesus, जेजू क्रिस्ता सवे देवाची भुरगीं जाल्या by Jesus Christ we become the children of God. हांव न्हय जियेता म्हजे सवे क्रिस्त जियेता I am not living, but Christ lives in me. ह्या वेळार ह्या संवसारांत Now in this world, कोणाच्यानी आमकां गुन्यांवकारी करूंक जायना no one can condemn us. ना जावं सैतानाच्यो पदव्यो Nor the devil and his works, ना डिमन्स जावं दी nor the demons, कोणचो मनीस जावं दी nor any man, कोणा वरवीं आमकां कंडम करूंक जायना it be anyone. No one can condemn us. कित्याक जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी नितीवंत जाल्या Because we have become righteous by Jesus Christ. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन नितळ जावन आमची पातकां बोगसल्यात By the blood of Jesus Christ we are cleansed completely. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी देवाचे पूत आनी देवाच्या महिमेंत आमी उबे आसा By Jesus Christ we are become the children of God and live with Jesus Christ himself. ताका लागून That's why आमकां कोणाच्यानी कंडम करूंक जायना no one can condemn us. कित्याक सांगल्यार Why? आमचे बसत कुर्सार मरून मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलेलो जेजू क्रिस्त The one who died for us on the cross of Calvary and rose the third day is Jesus Christ. तो स्वर्गार गेला He went to heaven. बापाच्या उजव्याक बसला He sits on the right hand of God. आमचे बसत ह्या वेळा विनोती करता आसा He is interceding on our behalf कित्याक तो जाणा आसा because he knows ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताचेर बावाड दवरलेली those who believe in Jesus Christ ताज्या आत्म्यान भरलेली are filled with the Spirit, ताज्या कृपेन जियेता ती are living by grace, जायते पटी अस्कत जातात are very weak at times. जायते पटी आमी दुखेस्त जाता Many times we become sad. जायते पटी आमी चुकता Many times we become fault. ताज्या बसत That's why तो आमचे बसत बापाच्या उजव्याक बसोन That's why he sits at the right hand of our Lord. आमचे बसत तो विनोती करता On behalf of us, he is interceding. जायते पटी आमी चुकता Many a times we falter. तेन्ना आमी जेजूच्या नांवान बापाक उलो मारता That time we call God in the name of Jesus Christ. तेन्ना जेजू आमचे बसत विनोती करता Then Jesus Christ intercedes. आमी बापा लागीं सांगता When we say to Father, बापा हांव चुकलो Father, I have been at fault. जेजूच्या नांवान म्हाका बक्षी You forgive me in the name of Jesus Christ. देवा बापा हांव वचकत जाला Lord, I have become weak. जेजूच्या नांवान म्हाका बळ दी Give me strength in the name of Jesus Christ. जेजूच्या नांवान म्हाका आदार दी Give me help in the name of Jesus Christ. कितेंय जेजूच्या नांवान बापा लागीं तूं मागताय वय जाल्यार Anything you ask in the name of Jesus Christ, जेजू बापाच्या उजव्याक बसोन Jesus Christ sits on the right hand of Father. तुज्या बसत विनोती करता He will आसता always intercede on your behalf. तुज्या बसत मागता He will ask you on your behalf. तुका जाय जाल्ले सगळे देवा तोंड तो घेवन दिता He will give whatever you ask in the name of Jesus. You ask, He will give it through God. मुखाच्या भावनांनी भयणीनो My dear brothers and sisters, आमी सुभागी जावन आसा we are very much blessed. ह्या संवसारांत जियेता आसतना When we are living in this world, जायते त्रास येतात there are a lot of difficulties that come. जायते दूख येता There are a lot of sadness and weakness that come. बायबल सांगता आसा Bible says, जेजूच्या नांवान in the name of Jesus Christ, वासात 8 आतां वाचलेले न्हू 8:35 Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. पळय म्हणटोच क्रिस्ताच्या मोगात जावन कोण आमकां तोडून काडी उपद्रे तोडून काडटले अडचणी वो दुमाळो बी भूक आनी विंगडेपण संकोश वो तरवार बी अशें तर पवित्र पुस्तकांत बरयलेलें आसा तुज्याच पासत आमकां दिसभर वळवळावन मारतात मारून तयार केल्ल्या शेळ्या वरी आमकां लेखतात बायबल अशें सांगता आसा Bible says so. जेजू क्रिस्ताचेर बावाड दवर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्याक Those who have faith in Lord and live with Jesus Christ, ताका दुमाळे आसतले there will be difficulties. ताका त्रास आसतले There will be troubles. ताका कश्ट आसतले There will be
पर्सिक्युशन persecutions. वय जाल्यार देव तांकां केन्ना सोडून घालिना But God will never leave them. कित्याक जेजू क्रिस्त आमचे पासून विनवती करता आसा Because Jesus Christ is interceding on our behalf. आमी आमकां दूख आयिल्लें तेन्ना When we feel sad, जेजू क्रिस्त Jesus Christ आमच्या बुजवणे पासून जेजू लागीं बापा लागीं विनवती करता will ask God, Father God in heaven for our strength, कम्फर्ट for comfort. वय जेजू क्रिस्त Jesus Christ, आमी एकसुरे जाल्ले तेन्ना we become lonely, बापाच्या मुखार विनवती करता He will intercede on our behalf to the Father आमकां सांगता रावचे पासून to come along with us. हरी पिडेच्या वेळार जेजू क्रिस्त आमच्या भलायके पासून विनवती करता During our weakness and sickness, Jesus on our behalf intercedes with Father God in heaven for our strength. आमकां कितेंय कश्ट येवं दी ह्या संवसारांत Whatever trouble may come into this कितलेंय world, दूख येवं दी whatever sadness may come into us, खंयचेय मनीस सोडून घालूं दी anyone may leave us, जेजू क्रिस्त बापा लागीं विनवती करता Jesus Christ on our behalf intercedes to Father. तेन्ना बापाचो आदार आमकां येता And we get the strength from the Father. बापाची बुजवण आमकां येता This wisdom comes to us. बापाचें बळ आमकां येता His health comes to us. बापाचो मोग आमच्या काळजांत Love देंवता comes to us. बापाची शांती आमच्या थंय येता Peace comes to us. आमकां तो केन्नाच सांडना He will never leave us. आमी सगल्या वाटेन आमी जैतेवंत जाता We will be victorious in every area. आमी केन्नाच आमी भावार्थांत आनी फाटी सरना We will never falter by faith also. क्रिस्ताच्या मोगांत कोणाकच आमकां मेकळे करूंक No जायना one can separate us from God's love. ताचे बसत सांगता आसा That's why I say so. क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी बारी जैतेवंत We are victorious in the name of Jesus Christ. कित्याक जेजू क्रिस्त आमचे बसत मेला Because Jesus Christ died for us. मेल्ल्यान तो जिवंत उठला From the death he rose the third day. बापाच्या उजव्याक बसला He's at the right hand ताजेर बावाड दवर न्हू by giving faith. ताजेर बावाड दवर न्हू By keeping his faith. ताजे सवय नव्यान जल्माल्ल्या By giving a newborn life. ताज्या एकवटान जियेतल्याक But to live oneness with him. तो विनवती करता आसा He's leading and interceding. जेजू क्रिस्ताचेर बावडता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या पासून तो विनवती करता Because Jesus Christ, if you live in oneness with him, then only he will intercede. दुसऱ्या पासून तो विनवती करना Not for anyone else. ताजे पासून जेजूचें नांव जेजूच्या नांवान आमी मागणें करचें गरजेचें It's very important that we ask in the name of Jesus Christ. ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताक एक्सेप्ट करचें गरजेचें It's very important that we accept Jesus Christ as our personal Savior. जेजू जेजू सांगल्यार फावना It's not simply calling Jesus, Jesus, Jesus. बायबल सांगता आसा Bible says so. ह्या संवसारांत जेजू जेजू म्हणून सांगतले जायते जाण आसात There are many who will call Jesus, Jesus in this world. जाल्यार तो तांकां वळखना He says, I don't know them. मॅथ्यू चॅप्टर 7:21 Matthew chapter 7:21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गात राज्यांत भितर सरतली म्हणनान पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता ती स्वर्गा राज्यांत भितर सरतली. म्हाका बापा बापा सांगून कोणी सर्गीच्या राजांत सोमिया सोमिया सांगून कोणी सर्गीच्या राजांत रिकानात. No one will enter into the heaven who just simply says Jesus, Jesus. बापाची खुशी करतात ताकाच सर्गीच्या राजांचो जागो आसा. Those who do the will of the Father only will enter the kingdom of God. बायबल सांगता आसा Bible says so. देवान धाडलेल्या देवाच्या एकल्याच पुताचेर भावार्थ दोन ताका मानून घेतल्याक सर्गीचे राज फाव जाता. Those who trust in the Lord and have faith in Jesus Christ, they only will enter the kingdom of God. ताका सोमी सडवंदार जावन एक्सेप्ट करूंक जाय. You should accept him as your personal Savior. ताच्या सवय नवी रचना जावंक जाय. Become a new creation in Jesus Christ. ताच्या सवय देवाचे पूत जावंक जाय. Become the children of God. ही सर्गीच्या बापाची खुशी जावन आसा जेजू क्रिस्तातय. This is the will of the Father through Jesus Christ. ह्या संवसारात जेजू जेजू सांगतले जायते आसात. Many who will say Jesus, Jesus in this world. तो थोडे धर्म आसात तातूंत जेजू म्हणून शिकयला जेजूक एक्सेप्ट करूं तांणी. There are so many religions who speak of Jesus Christ but not accepting Jesus Christ. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो My dear brothers and sisters, त्या जाग्याचेर अशें सांगता in this place they say so. थोडे जण त्या दिसा जेजू क्रिस्ता मुखार अशें सांगतले They will say in front, the day will come and they will tell Jesus that we have जेजू तुज्या नांवान आमी शिकोवन दिल्या. teaching about. I have been teaching about you, Lord Jesus. तुज्या नांवान देवसार काडल्यात. I have delivered people in your name. तुज्या नांवान हांवें मिलाग्र्यो केल्यात. I have done miracles in your name. जेजू सांगता आसा Jesus says, खोटेपण आदारतले न्हू. you false teachers, तुमी म्हजे मुखले पयस सरात. get away from me.
मुगाच्या भावनांनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, ह्या संवसारांत थोडे धर्मीक मनीस आसात. there are many religious people in this world. एका टायमार हांवूय तसलो धर्मीक मनीस जावन आसलो. Once upon a time, I too was there. So हांवूय जेजू जेजू सांगता आसलो. I also was saying Jesus, Jesus. हांवूय जेजूचे शिकवण दिता आसलो. I was giving the teaching of Jesus. हांवें प्रेयर करता आसतना जायत्या मनशाक सुटका मेळ्ळ्या. Many times prayed and delivered people. हांवें प्रेयर करता आसतना मनशाक ते पेकोवणी मेळ्ळ्या. There were so many healings during those days. जाल्यार म्हाका देवा मुखार वचोंक हांव फावो नासलो. But it was me who could not go in front of God. आज देवाक मिलाग्र्यो केल्ल्यो नाका, व्हडल्यो God न्ही. does not want miracles. It's not a big thing. आज देवसार सोडयल्ले ताका व्हडलें न्ही. It's not a big thing for God to deliver. आज जाय देवाक जेजू क्रिस्ता सोवे तुवें देवाचो पूत जाल्ले. He wants you to be the children of the Most High God. आज तूं देवाक जाय. God wants you. ताजे बसून तुवें जेजू क्रिस्ता सोवे देवाचो पूत जावंक जाय. You have to become the children of God through Jesus Christ. तुमी सोमिया सोमिया सांगून तूं सर्गीच्या राजा भितर रिक्षो नाय. Just saying Jesus, Jesus, you will not enter the kingdom of God. ताजे बसून तो आज बायबल सांगता आसा, That's what the Bible says. So त्या दिसा that day तुमी म्हज्या नांवान बापा लागीं मागतले. you will ask through me for the Father in heaven. तो दीस सांगल्यार That day means आमी जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदा धनी जावन मानून घेतलेलो दीस. that day is the day you accept Jesus Christ as your personal Savior. सोमी सोडवंदा धनी जावन मानून घेवच्या बसत The day you accept Him as your personal Savior, उदकांत आनी आत्म्यान नव्यान जल्मलो दीस. be baptized in the name of Jesus Christ. त्या दिसा तुजे पातकाचे बॉक्सांनी मेळटले. That day you will be forgiven of your sins. तूं आत्म्यान भरतलोय. You will be filled with the Holy Spirit. तूं देवाचो पूत जातलोय. You will be the children of the Most High तूं God. नवी रचना जातलोय. You will be a new creation. तूं क्रिस्ताक नेसतलोय. You will believe in Jesus Christ. तूं क्रिस्ताक नेसतलोय. You will be dressed as Christ. वय देवा खारगा. Praise be to God. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, ह्या वेळार आमी देवाच्या उतरांत मुखार या. as we go forward in the Word of God, हिब्रूज चॅप्टर 12 Hebrews chapter 12, 23 to 24. 23 to 24. To the church of the firstborn, whose names are written in heaven, you have come to God, the judge of all, to the spirits of the righteous made perfect, to Jesus the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. ही पळया देवाच्या मालगड्या पुता देवाची पवित्र सभा, ताची नांवां स्वर्गात बरयलेलीं आसात. तुमी कोरेंत देवा सरशी आयल्यात, आख्या मनशा कुळाच्या मनसुबीदारा सरशें ताणें संपूर्णायेक पावयल्या त्या देवाक मानवलेल्या मनशाच्या आत्म्या सरशी तुमी पावल्यात. तुमी जेजूशी आयल्यात, तो नव्या कराराचो मदीस ताचे विकरायल्ले रगत आमकां शुद्ध करता आनी आबेलाच्या रगतावून व्हडा बोळान आमचे खातीर देवाचो उलो करता. वय हांगा आमी पळयता Here we see आमची नांवां जेजूच्या रक्तान दोंडितळ जावन जेजू क्रिस्ता सवे नवी रचना जाल्ल्या वरवीं, when we are cleansed by the blood of Jesus Christ, आमी नितीवंत जाल्ल्या वरवीं we become righteous. आमचें नांव Our name, स्वर्गार जिविताच्या बुकार बरयलां. it will be written in the book of life. तुमी जाल्यार वाचून पळयात थंय. Please read and check. कोण जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवंदा धनी जावन मानून घेता, Those who believe in Jesus Christ and accept Him as a personal Savior, तो काळोखांतलो उजवाडाक येता, he comes from darkness to light. मरणांतलो जिविताक येता, Death, he comes to life. गुलाम आसलो देवाचो पूत जाता, From slave, he becomes a child of God. तो सर्गीचो नागरीक जाता, He becomes a citizen of heaven. देवाचो पूत जाता, Becomes a son of God. जिविताच्या बुकाचेर ताचें नांव बरयतात. His name will be entered in the book of life. तुजें नांव रिजिस्टर जाता सर्गार. Your name will be registered. तुका सिटिझनशीप मेळटा सर्गाची. Becomes a citizen of heaven. तूं जेजू क्रिस्ता वरवीं Through Jesus Christ, तूं देवा मुखार वचोंक शकताय. you go in front of God. देवाच्या मुखार हाजीरपणांत रावताय तूं. You can be present in front of God. तूं जिव्या देवा जेजू क्रिस्ता सवे थंय वचोंक शकताय. You can go to the living God through Jesus Christ. देवा बापा कारगा. Praise be to God. कित्याक जेजूच्या रक्तांत आमी धुवन नितळ जाल्ल्या वरवीं थंय वचोंक शकता. It's only possible when you're cleansed with the blood of Jesus Christ. आतां ह्या वेळार Right now, जेजू क्रिस्ताचें रगत blood of Jesus Christ आमचे बसत उलयता. is speaking on our behalf. थंय पळयात बरयल्लें. Just read in that. पळय पळयात वाचून पळयात. जेजूचें रगत
जिवे आसा. जेजूचें रगत उलयता. Jesus Christ's blood is alive and it speaks. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, ह्या संवसारांत कोणें हात सोडल्यार anyone in this world will leave you. जाल्यार बायबल सांगता आसा The Bible says so. आमचे पासत कुर्सार मरून मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलेलो जेजू क्रिस्त, The one who died for us and rose the third day, Jesus Christ, तो जेजू क्रिस्त आमच्या सोवे आसा. he is in our sight. बायबल सांगता आसा The Bible says so. एफिशियन्स 4 Ephesians 4. 9 आणि 10. Ephesians 4, 9 and 10. What does he ascended mean except that he also descended to the lower earthly regions? He who descended is the very one who ascended higher than all the heavens in order to fill the whole universe. तो उंच चडलो हाची समजवणी कितें? ताचो अर्थ असो, तो पयलो सकला म्हणजे आमचे पृथ्वेर देंवून आयलो, जो सकला देंवून आयलो आनी मागीर वयर चडून गेलो तोच. सगळे सृश्टीक ताचो अधिकार दिश्टी पडचे खातीर देवान ताका सगळ्या रचना वयर बांदलो. म्हाका कोंकणीन ट्रान्सलेशन चूक आसा. My brothers and sisters, the translation in Konkani is not exact to the point. बायबल सांगता आसा, The Bible says so. इंग्लिशान सारकें बरयला. In English is written well. जेजू क्रिस्त मेलो, Jesus Christ died. तिसरे दिसा जिवंत उठलो, He rose the third day. सरगार सोडलो, He went to heaven. जिवंत जालो. Was आनी alive. जेजू सांगता आसा जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत उठच्याक पयले तो पाताळाक गेलो साकून. Before he could rise to heaven, he went to the hell. 3 दीस तो पाताळांत आसलो सांगता He आसा. was in hell for 3 days. ताज्या उपरांत तो सरगार सोडलो. Then he rose to heaven. ताज्या उपरांत तो सकला देवलो. Then he came again to earth. हाचो अर्थ असो, The meaning is so. जेजू क्रिस्त मेलो, Jesus Christ died. जेजू मेल्ल्यांच्या मोदे देवलो He went among the dead. आनी ताज्या उपरांत तो मेल्ल्यांचे मदलो तिसऱ्या दिसा जिवंत उठलो, Then from the third day he rose from among the dead. सरगार गेलो, He went to heaven. परतून तो आत्म्याच्या रुपार संवसारांत आयलो. Then again in the form of spirit he came into this world. सगळ्या युनिवर्सांत तो भरलो, He filled the whole universe. कित्याक तो ओमनीप्रोटेंट. He became omnipotent. एका वेळार At one time सरगार या, in heaven, संवसारांत या, on earth, सगळ्या शिमा मेरांनी आसा, in every part of the universe, तो नातली सुवात ना. there is no place where there is no Jesus Christ. ना हांव कित्याक जाल्यार हांवें आयकलां, Many times I've heard that. आमकां धर्मान शिकयला मारिया आमची विनोती करता ती सांगून. Many times we have been taught that Maria is asking in on our behalf. हांव मारियाच्या एगेन्स्ट ना मोगाचें न्हू, I'm not against Maria. खंयच्याय धर्माच्या एगेन्स्टी ना हांव, Against any religion. कित्याक हांव फकत देवाचे उतर शिकयता आसा. I am only teaching you the word of God, कितें सत आसा तें शिकयता आसा. speaking only the truth to the Bible. आमकां शिकयल्ले एका टायमार We were taught once upon a time मनशाक विनोती करता ती मारिया सांगून. that Maria is interceding on our behalf. मोगाचें न्हू, बायबल सांगता आसा जेजू आमचे पसून विनोती करता आसा. Bible says that Jesus is the only one who is interceding in our behalf. कित्याक सांगल्यार Why I say so? तुमी ह्या वेळार ऐकात, Listen to me now. मनशाचे आनी देवाच्या मदें कितें अडखळ जावन आसा. What was the difference between man and what was the obstruction between man and God? पळय, मनशाक आनी देवाक मेकळे करता ते, पयस करता ते कितें जावन आसा, पाताक. What had separated man from God is sin. ह्या वेळार Right now, आमच्या पातकाचो कुर्सार मरोन the one who died for us on the cross of Calvary, ताच्या रक्तान धूण नितळ कर, who has washed us from the sins, तो आमचे पसून विनोती करता. he only is interceding on ताज्या our behalf. एकल्या वरवीं आमकां विनोती करूंक जाता. Only one who we can ask on our behalf. कित्याक सांगल्यार आमच्या पातकाचें फारीकपण जेजून दिला Why? The wages of sin has been paid by Jesus Christ. आनी ताजें रगत आमचे पसून विनोती करूंक शकता. Blood is crying on our behalf. दुसऱ्या कोणाच्या रक्तान आमकां धूण नितळ करूं ना, No blood has cleansed us. कोणूच मेल्ल्यांच्या मदें देवोंक ना, No one has gone to the hell on our behalf. कोणूच सरगार सोडोंक ना, No one has rise to the heavens on our behalf. कोण सगळ्या ओमनी प्रोजेक्ट एका वेळार सगळ्या संवसारांनी सरगार आसूंक शकना. No one can be present everywhere in heaven and on earth.
आता ह्या वेळार जे तुमी हांव आनी तुमी सगळे जेजू क्रिस्ता लागीं मागता म्हूण चिंतया. Let's consider that we all are asking through Jesus Christ. हांव मडगांव आसता, I'm in Margaon. जोकी चांदोर आसता, Joachim is Chandor. 2 कुर्सा लागीं बाव लिनो आसा, Lino at 2 Cross. एंटनी पोंडा आसा, Anthony is in Ponda. जॉन केपे आसा, John is in Kepe. ताचे भुरगे लंडन आसात, His children are in London. कोणी अमेरिकांत आसा, Some are in America. कोण न्यूझीलंड आसा, Some in New Zealand. कोण ऑस्ट्रेलिया आसा. Some in Australia. एका वेळार At one time, जेजू लागीं मागल्यार if we ask Jesus Christ, जेजू सगळ्यांनी आसा. He answers all. आता मुनीस मारिया जावं दी, सेंट्स जावं दी, Let Maria be a man or be a saint, कोणी ओमनी प्रेझेंट ना. they are not omnipresent. एका वेळार सगळ्या संवसारांत आसूंक शकनात. They cannot be in every part at the same time. संवसार सांगता आसा मारियाच्या नांवान तुमी मागात तेर साकारात सांगून. The word says you ask in the name of Mary. मोगाच्या न्हू ती ओमनी प्रेझेंट नासल्या वरवीं When she is not omnipresent, ते मागणे आयकूंक शकना. how can she hear your prayers? ती तुज्या लागीं येवंक शकना. She cannot come to you. ती मेल्या, She is dead. ती देवाच्या महिमेत आसा. She is in the glory of God. सेंट्स देवाच्या महिमेत आसात. Saints are in the glory of God. देवान तांकां विनवती करूंक विसरून काडूंक ना. He has not chosen them to be on your behalf to be. कोणाक देवान विसरून काडला, Who God has chosen, कोणाक विनवती करच्या पसून विसरून काडला, He has called for interceding. कोणाक कुर्सार बरोवंक विसरून काडला, Who has been chosen to die for. कोण कुर्सार मेल्ल्यांतलो जिवांत उठला, Who has chosen to be dead and risen again at the third day. कोण ह्या वेळार तुज्या जिवितांत पाताक जाल्यार आदार दिवंक शकता. Who can give you strength when you are weak. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, हिब्रूज चॅप्टर 7:25 सांगता, Hebrews chapter 7:25 says so. जेजू क्रिस्त Jesus Christ, मेलो आनी मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलो He died and rose from the dead, आनी बापाच्या उजव्याक बसला. sits at the right hand of Father, ससनाच्या ससनाक तो थंय आसा, ever and ever, संपूर्ण सोडवून आमकां दिवच्या पसत, to give us complete deliverance, संपूर्ण तारण आमकां दिवच्या पसत. to complete redemption. कित्याक सांगल्यार Why? ताका देवान तो अधिकार दिला. He has been given the authority by Father in heaven. देवान ताका ती पदवी दिल्या God has given him the authority. आनी ते ताणें खुर्साचेर कंप्लीट केला. That authority has completed in the cross. खुर्साच्या मरणा वरवीं, By death on the cross, ताणें वरयल्या रक्ता वरवीं the blood that is shed, आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत उठल्या वरवीं, rising the third day from the dead. तो जावन आमचो हाय प्रिस्ट, महायाजनीक, He is our high priest. ताणें आमची सोडवण केल्या. He has delivered us. तो एकलोच आमच्या पसत विनवती करूंक शकता. He is the only one who can intercede on our behalf. आमचे अस्कत काय आमकां तो बळ दिता. He gives us strength when we are weak. आमच्या दुखांत आमकां बुजयता. When we are sad, He gives us strength. आमच्या पातकांत आमी केन्नाय आमी पडल्यार When we fall into sin in weakness, त्याच घडये आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा मुखार वचोंक जाता. that very moment we ask in the name of Jesus Christ, तेन्नाच जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमकां मेळ्ळी सोडवण जेजू क्रिस्त आमकां फाव करता. that very time God, because of this Jesus Christ's blood on us, forgives us. कित्याक सांगलें 2024 वर्सां पयलें आमच्या पातकाचें फारीकपण जेजून दिला. 2026 years back, Jesus 24 years. 24 years back, God gave us the deliverance from our sins. ताजे बसत आमकां कसली भिरांत ना. That's why we don't have to be afraid. आमी आजही आमी एक कॉन्फिडन्सान जियेता आसा. We can be in confident with God's word. कित्याक सांगल्यार आमी जेजू क्रिस्ताचा देवाची भुरगीं जावन ह्या संवसारांत आमी जियेता. We are living as the children of the Most High God. तो देव आमकां केन्नाच सोडिना. God will never leave us nor forsake us. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी देवाची भुरगीं. And oneness with Jesus Christ, with the children of the Most High God. आमकां आदार दिता तो जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक बसून आमकां सदांच देवाचो आदार घेवन दिता आमकां. The very Jesus Christ we believe in sits at the right hand of God and gives us all the strength. रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ कितें आमकां जाय आमकां सगळें तो दिता. All that we need, He gives us. केन्नाच सांडिना आनी सोडिना. Never leave us nor forsake us. आमकां केन्नाच सकला पडोवंक दिना. Never let us down. जेजूचेर बावार दवरले आमी केन्नाच लजेक पडना. We trust in Jesus Christ, will never be put to shame. कोणाचें आमकां लजेक घालूंक जायना. No one can put us to shame. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, My brothers and sisters, तो क्रिस्त आमच्या सोव्या आसा. that Christ is with us. तो आमच्या काळजांत आसा. He is in our heart.
तो सर्गार आसा, He is in heaven. तो बापाच्या उजव्याक He is बसला, the right hand of Father. तो आमचे पासून विनवती करता, He is interceding on our तो behalf. आमचे दुख जाणा, He knows our weaknesses. आमची अस्कत काय जाणा, He knows our weaknesses. तो आमची अस्कत काय वांटो घेतलेलो, He has taken part in our weaknesses. आमच्या दुखांत ताणें वांटो He घेतला, has taken part in our आमच्या sadness. कश्टांत ताणें वांटो घेतला, In our troubles, He has taken part. सगळ्या आमच्या जिवितांत आमच्या सारको जाला, He has become exactly like us in this world. When आमचे पासून कुर्सार मेला, He died for us on the cross. मेल्ल्यान तो जिवंत उठला, He rose the third day for us. तो जावन आसा आमचो मध्यस्थी. He is our interceder and mediator. ताका लागून आमकां एक जैत आसा मोगाचेनो. That's why we are victorious in His name. मोगाचेनो कोणेंय जेजू क्रिस्ताक मानून घेवनात आनी जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक जाय. Those who have not taken Jesus Christ as a personal Savior should take Jesus Christ as a personal. मोगाचेनो खंयचोय धर्म आमकां साल्वार करूंक There is शकना, no religion that can save you. खंयचेय मनीस आमकां साल्वार No करूंक शकना, man can save you. फकत जेजू क्रिस्त आमकां साल्वार करूंक Only शकता. Jesus Christ can save us. मोगाचेनो देव आमकां सदांच जेजू क्रिस्ता सगळे जैतेवंत करून आमकां मुखार व्हरों. Let God, in the name of Jesus Christ, make us victorious and take us forward. खरी एकली आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा मुखार आमी विनंती करया, We all will come together and ask for the Father in heaven in the name of Jesus तो Christ. आमकां जाय जाल्लें सगळें दिता. He will give us what we need. देव तुमकां आशिर्वादीत करूं. God bless you all. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो कितें ट्रान्सलेशन आसा न्हू, एक सांगाता रावणू सदांच सांगाता रावले तेन्ना फास्ट जाता. पयल्या आयला न्हू ब्रदर, ताजे पसून कितें जाता म्हणजे हांव कितें उलयता ताका खबर आसना, तो कितें उलयता म्हाका खबर आसा, अशें जाता. आनी एक मुखार येता ना सारकें जालां 100%. कितें जाता फास्ट आमकां दोगांयचें कम्युनिकेशन सारकें आसूंक पडटा. देव बरें करूं.